आमचे गोंय पुलीस ज्या तरेन आता वागपाक लागल्या ते पळयल्या उपरांत हे आमचे जनतेचे सेवक, जनतेचे राखणदार काय पॉलिटिशियनाचे प्रायव्हेट सेक्युरिटी गार्ड असो प्रश्न आता करचो पडटलो. खंयचीच गजाल, खंयचोच गुन्यांव, खंयचोच क्रायम घडल्या उपरांत पुलीस इमिजिएट एक्शन घेवचे सोडून कोणाच्या तरी वयल्या ऑर्डरीक रावतात हें दुर्दैवच म्हणचें पडटलें. आता वाळपय हांगासर शिगम्याक जी झगडी जाली, ज्या तरेन एका ग्रुपान एका भुरग्याचेर हल्लो केलो, तो पुराय इन्सिडंट सगळ्या लोकांनी सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाल्ल्या व्हिडिओंतल्यान पळयलाच. त्या जाग्यार त्या शिगम्याच्या दिसा पुलिसूय आसले, पुणून हो हल्लो जाता आसतना सुद्धा पुलीस कशा तरेन हें आपलें न्हूच, नाजाल्यार कांयच पडलेलें ना अशा तरेन ते पुलीस वावुरतना आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. आता ह्या इन्सिडंटा उपरांत पुलिसांनी सुवो मोटो ताची कॉग्निजन्स घेवंक नाच, पुणून जेन्ना रितसर पुलीस स्टेशनाचेर हल्लो जावपी त्या ग्रुपान कंप्लेंट केली, ती कंप्लेंट जावनूय बीन आयज ऑलमोस्ट 5 दीस जाले, जाल्यार पुलिसांनी ताचेर FIRय रजिस्टर करूंक ना आनी ताचो तपासूय लावना. आता हे नेमकें पुलिसांनी कितें चलयलां असो प्रश्न हातूंतल्यान निर्माण जाता. त्या पुराय व्हायरल जाल्ल्या व्हिडिओंतल्यान आमी पळयता की एक चली कशा तरेन त्या पुराय ग्रुपा कडल्यान त्या भुरग्याक वाटोवपाचो प्रयत्न करता. आयज वेगवेगळ्या जाग्याचेर महिला दिन आमी साजरो करतात आनी ह्या महिला दिनाच्या निमतान महिलांचो सत्कार सन्मानूय करतात. ज्या तरेन त्या चलयेन एकटेन जावन त्या भुरग्याक सेव करपाचो प्रयत्न केलो आनी त्या पुराय ग्रुपा मुखार फुडें उबें रावन तांणी त्या भुरग्याक वाचोवपाचो प्रयत्न केलो, त्या चलयेक खरीच सलाम करचें पडटलें. त्या चलयेच्या त्या धाडसाची तोखणाय करची पडटली. पुणून दुर्दैवान समाज म्हणून आमी ह्या सगळ्या गजालीं कडेन पळयतात खरें, पूण कोणूच कांयच उलोवपाक सोदिना आनी कोणूच आपलें मत व्यक्त करपाक सोदिना. पुलिसांनी वाळपयच्या शिगम्याच्या वेळार जाल्ल्या ह्या झगडेचो योग्य तपास करचो. नेमकें हें प्रकरण कितें, कित्या खातीर ही झगडी जाली आनी कित्या खातीर त्या भुरग्याचेर हल्लो जालो, ताचो तपास लावन खरेंच जे कोण गुन्यांवकारी आसात त्या गुन्यांवकारांचेर कारवाय जावप ही सामकी गरजेची. पुलीस जेन्ना एक्शन घेनात, पुलिसा कडल्यान जेन्ना लोकांक न्याय मेळना, जाल्यार मागीर लोक न्याय मेळोवपाचो आपलो वेगळो मार्ग स्विकारतात आनी तातूंतल्यान गुन्यांवाचेर गुन्यांव जायत रावतात. वाळपय पुलीस नेमके कोणाच्या प्रेशरा अंडर आसात म्हणून ते ह्या इन्सिडंटाचेर कांयच एक्शन घेवपाक सोदिनात. वाळपय पुलिसांनी इमिजिएट ह्या प्रकरणाचो तपास लावचो, जे कोण गुन्यांवकारी आसात तांचेर कारवाय करची आनी हो विशय हो तडीक व्हरचो, इतलीच आमी मागणी वाळपय पुलिसां कडेन करतात.